नमस्कार. आज हांव तुमकां एक सादूल काणी सांगता ऐकयाची. एक गांवांत एकलो साधू आशिल्लो. तो पुर्ती दीस देवस्थाना जगलीर वयसून ध्यान पूजनी करत आशिल्लो आनी वेळ मेळ्ळल तवळी गांवा भितर वचून भिक्षे निमगून मेळ्ळल भिक्षेनची तागेल जीवन सुदारसून घेवन खावन घेवन आसता आशिल्लो. एक दिसू भिक्षे निमगुच्या गांवा वतना ताका वाटेरी एक रुप्याचे नाण्य मेळ्ळे. ते नाण्य ताणें पळयले आनी तागेले चिल्ला भितर घालून घेतले आनी आलोचन केले कोणा अगत्यच की तांकां हांव हें नाण्य दिता म्हणून. आनी वाटेरी मुखार चमकलो. गांवा भितर वचून सुमार जाणां मेळ्ळो. सुमार जाणां उरलेले जाल्यार सक्कळ तांगेल जिवनांत खुशेर आशिल्लींची, संतृप्त जावन आशिल्लींची. तवळी कोणेय ताका ते नाण्य दिवचे तसलचेन मेळ्ळी न्हीची. भिक्षे घेवन वापस सांजे देवस्थाना जगलेर येवन बसून ताणें भिक्षेचे मेळ्ळल वस्तू पुरा खाल्ले आनी वापस ध्यानाक बसलो. तेची वेळेर काळोख जाल्लो तवळी त्या गांवच्यो रायो लागीं राज्या वयरी युध्द करूंक म्हणून तागेलें सैन्य वता आशिल्लो. वतना ताणें थंय ते बैशील ऋषीक पळयलें आनी ताणें लेखलें, ओ बारी हाजेरी ध्यानार बसला यो साधू, तागेले वचून आशीर्वाद घेवया, हांवचे काम पूर्ण जाता म्हूण लेखून ताणें वचून ते साधूले पांय धरले आनी म्हणलें म्हाका आशीर्वाद करी म्हणून. तावडी ते साधून ताका निमगिलें, इतले रात्री तूं खंय वता? तावडी त्या रायान सांगलें, लागीं राज्या वयरी युध्द करूंकोस्कर वतास म्हूण निमळ्ळें ताणें. तावळे साधून ताका निमगिलें, लागीं राज्या वयरी युध्द करतवे कसं अगत्य ते युध्द करचें म्हणून. तावळी ह्या रायान ताका सांगलें, ना ना युध्द कोरून हांव ते राज्या वयर विजय पावला रे, म्हगेलें राज्य व्हड जाता न्ही विस्तार जाता, त्या निमित्त हांव त्या राज्या वयरी युध्द करूं वतास म्हूण सांगता. तावळी साधू ताका म्हणटा, तूं त्या राज्या वयर युध्दा वचे फुडें हांव तुका सकी एक वस्तू दिवका म्हूण लेखला, घे म्हूण सांगून तागेले चिल्ल्याच्यान ते रुप्या नाण्य काडून रायाल हातांत दवरता. ते रायू ते नाण्य पळोवन आश्चर्य जाता ताका आनी तो त्या साधूक निमगिता, म्हाका हें रुप्या कॉयन दिल मू तुमी कसालाक म्हूण निमगिता. तावळी ते साधू ताका म्हणटा, हांव आजी पूर्ण दीस कोणी अगत्य आनीके जाय म्हाका म्हूण सोदीत आशिल्ले मनशां सोदीत आशिल्लो जाल्यार ह्या राज्यांत सक्कळ तांगेले जिवनांत आशिल्लांत तृप्त जावन आसाची. जाल्यार हे गांवचे राय जावन तूं ह्या गांवचे राय जाल्या वरात तुका ते तृप्ती ना, तुका आनीके जाय म्हूण आश आसा ताकाची तूंची हे नाण्याचे हकदार तूंची कांडोन घे म्हूण ताका दिता. तावळी राया मना वता, हांव युध्द कोरून विंगडाले जीव आनी राज्य पुरा हानी करता कसालाकोस्कर म्हाका आनीके जाय म्हणचे आशेक न्हय हांव करताच चुकी म्हूण ताका कळून तो थंयच्यान वापस तागेले घरा कडेन वता. ह्या काणयेची तात्पर्य कसं सांगाची, आमी आमगेला आशिल वस्तूंत खुशी आसका, ते सोण विंगडा नश्ट करून आमगे लाभ पळोवचे नज. ह्या काणी तुमकां खुश जाला म्हूण लेखता आनी एक काणी वाटू आनी एक मेळया. नमस्कार.